Goa's water resource minister controls the taps for an entire state, but cannot fix the taps in his own backyard. Residents of Shirshera in Borim, part of Minister Subhash Shirodkar's Shiroda constituency, have been waking up at 2 a.m. for 6 years just to collect half a barrel of water. Now they are threatening to boycott the 2027 elections. भुरग्यांना उद करताना सोडून दिना लोक उदकाला उदक ना म्हणटा आनी आतां सुनो येता पळय आमच्या गांवांत रावत ना आवडे वयता सरकाराचो नारो कितें आसा 2019चो हर घर नल हर घर जल. आतां आमचो शिरशिरे वाड्याचो जाल्लें कितें आसा हर घर नल येता आनी हर घर बील येता. उदकाचो कांयच हें ना चान्सूच ना कांयच ना ना उदक येना आमच्या बील मात येता आमकां म्हयन्याक उसता सारकें. आनी लोकांक अक्षरशः अशें जाल्लें आसा की हेल्थ लोकांनी जाम जाल्लें आसा. आयज थोड्यांक ब्लड प्रेशर आसा डायबिटीस आसा सो जागरण करून उदक येतलें ना येतलें तें करून लोकांलें हेल्थ जाम जाल्लें आसा. सो उदकूय येना. टँकर येता टँकर आतां तुमी पळोवपाक शकता टँकर आसा आमच्या फाटल्यान पूण टँकराचें सो खावपाचें काय लायकीचें उदक आसना. मदीं मदीं तेजें चिकोलूय आसता तें आमी हायलायट केल्लें. ते म्हणटा मागीर हेय सांगता की बाबा आपूण हें करता. आनी आतां सद्याक अशें कंडिशन जालें आसा की आमकां PWD कडेन 4 दीस उदक येना जाल्यार आमकां फोन करून भीक मागची पडटा उदकाक. आरे बाबा आमकां उदक सोडा रे म्हणून. घरांक उदक खावपाचें आसना कांय मेळना आमकां आनी दुसरो सोर्सूय ना आमचे कडेन. कितलो तेंप जालें आतां आमकां हे सकयले एक वर्स सुमार जालें हे सायडीच्यान. हे वाडाक 7 वर्सां जालीं. 15 दिसांनी येता येयले जाल्यार येयलें 15 दिसांचे सुद्दां येयले जाल्यार ते रातचें केन्ना फातोडीचें दिना आमी दिसाचेर उदक केन्ना पळोवंकूच ना. 280 बिल येयलें आमकां. तेका हांवें पर्सनली वॉट्सअप मेसेज केलें तेका इतलें इतलें बिल येयलां नळाचें उदक येनासतना म्हणलें तुमी बिलां काडटा हें भरपाचें काय ना म्हणून हांवें तेका वॉट्सअप मेसेज केल्ली. पयलीं पंचायतीन कंप्लेन दिली लास्ट जुनान तो म्हणटालो आपूण करता. सरपंचाचें आन्सर आशिल्लें की पायपलायनीक प्रॉब्लम आसा. पायपलायन आसा ती बारीक आसा आनी तिका प्रेशर घातलो म्हणटकीर ती फुट्टा. सो आमी एक हें केलां रेडी केला सर्कुलर रेडी केला आनी दॅट वील गो टू कोणाक आमदाराक आमच्या. आनी तो जेन्ना सर्टिफाय करतलो तेन्ना क्लियरन्स मेळटलें पायपलायन चेंज करपाक रायट फ्रॉम बेतोडा पायपलायन चेंज करपाक. आयकलें 6 म्हयने हांवें कंटिन्युअस ताचे कडेन फॉलोअप घेतलो. मागीर सरपंच जालो चेंज. ताजे नंतर हांवें जेईक फोन केलो एईक फोन केलो. एवरी डे तांचे जेन्ना फोन करता न्ही एक रिजन आसा पॉप्युलेशन वाडलां. दुसरें रिजन आसा पायपलायन वीक आसा. तिसरें रिजन आसा हें कितें संप मारल्या लोकांनी 50,000 30,000 संप मारल्या त्या बिल्डिंगांनी तांचे भरता म्हणल्यार तुमकां पावना. हांवें म्हणलें कितें तुमचे जर हे सगळे कन्सर्न्स तुमकां खबर आसा टॅक्निकल जाल्यार म्हणलें तुमी पायपलायन तर चेंज करा नाल्यार तुमी नवी परमिशनां दिनाका. दिता जाल्यार म्हणलें सगळें तुमी इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें करा आनी पायपलायन आनी लोकांक परमिशनां दिया. आतां टँकर वॉटर खाता कितलें हायजेनीक आमकां खबर ना. कशें हाडटा क्लोरिनेटेड वॉटर हाडटा खंयच्यान हाडटा खबर ना. फिल्टर आमच्या 2-2 म्हयन्यांनी पिड्यार जाता. दॅट मिन्स क्वॉलिटी ऑफ टँकर वॉटर कितली हार्ड आसा ती ताजे वयल्यान सुद्दां कळटा. आनी तेच जर कोण फिल्टर ना आनी डायरेक्ट पिता जाल्यार कितली रिस्क आसा त्या मनशाच्या हेल्थाक. आमी वर्किंग प्रोफेशनल आसता सकाळ फुडें कामाक वचपाचें रातचें घरान उदक ना म्हणपाचें आनी आमच्या दुसऱ्या घराक वचपाचें आनी आमी रावपाचें हें कितलो तेंप आमी करपाचें. सरपंचाक सांगलें जाल्यार तो आमदाराचें नांव घेता आमच्या हातान कांय ना म्हणटा. आमदारा म्हऱ्यान हांव तरी वचूना ती गेलें आसतली. जेईक आनी एईक सांगलेलें आमच्या हातान कांय ना आमी कितें करतले. हँडवॉश करपाक इवन आत्तां हांवें हांगा रावच्या पयलीं हांवें पंचाक फोन केल्यार पंच सांगता आमच्या हातान कांय ना म्हणून. म्हणजे हांवें ताका म्हणलें लिटरली की तुमी आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून थंय उबे रावता जाल्यार आमी म्हणच्यो कंप्लेनी कोणा कडेन दिवपाच्यो. आमदार तुमचो प्रत्येक भाशणाक उलयतना आमी आयकलां की आपूण विकली रिव्ह्यू घेता प्रत्येक वाड्याचे. आतां तुमी येतना पळयला रस्त्याक कितले फावटी पडल्या ते. आतां येतना पळय खडी घातल्या रस्त्यार ती एक 2 व्हिलर घेवन गेले जाल्यार टायर स्लिपान पडपाचे भुरगे कोण वयता त्या गाडयेक. 32 इयर्स जालीं 32 वर्सां जालीं आमचो आमदार आसा आनी सादो जो आमकां गरजेचें उदक न्ही जेवपा खातीर तेंच जर आमकां जर ज्यो बेजीक नेसेसिटीज आसा त्यो जर आमकां मेळना जाल्यार असले आमदार आसून वा असले आमचे प्रतिनिधी आसून तांकां निवडून काडून कितें फायदो. आनी आमी दर एका खातीर आमी टॅक्स भरतात. फुकट कोण दिना आमकां आनी फुकट दिवपाची गरज ना आमकां. सगळ्या खातीर आमी टॅक्स भरता. आमकां वोटींग पासून करतले काय ना हाचेर विचार करचो पडटलो. कारण आमचो रायट आमी करतात आमची ड्युटी आमी करतात आनी तांची सरकाराची ड्युटी कितें आमी फकत मतांच मारपाची. आनी ताच्या बरोबर आमी इतलीं वर्सां निवडून तुमकां दितात आनी कंटिन्युअस निवडून दितात आनी तुमी मोठ्या अभिमानान सांगतात की आमकां कंटिन्युअस आपूण इतलीं वर्सां निवडून येतात आनी ह्यो गजाली सांगतात.
पूण कामाचें कितें लोकांची सेवा करपा खातीर लोकांचें कामां करपा खातीर आमी प्रतिनिधी निवडून दिले आनी ताचो फायदो जर आमकां जायना जाल्यार कित्याक फायदो हें वोटींग करून कारण सरकार आमकां सांगता वोटींग करात वोटींग करात वोटींग करात हो आमचो कॉन्स्टिट्युशन आमकां सांगता अधिकार आसा म्हणून आमचो पूण आमच्या अधिकाराचें कितें तांची ड्युटी खंय वयता 22 हे असेंब्ली इलेक्शन जाल्ले तेजे नंतर आमदार कितले फावटी येयला हांगा एकदा येवना फक्त मरणाक दिसलो कोणाच्या तरी मेल्लो तेन्ना एकदा येयल्लो तेन्ना ताका हांवें पळयला हरशी काय तेन्ना पळोवना प्रश्न सुटाव जायना 15 दीस भितर अल्टिमेटम दिता आमी नाल्यार आमी योग्य तो विचार करून सगळे उलोवन 2027 इलेक्शनाक आमी बहिष्कार घालतले शिवसेनेकार तशें करतले हय इलेक्शनाचेर बहिष्कार करतले आमी ते काल सुद्दां येयल्ले म्हाका सांगता तुमचो खंय देव खंय प्रसन्न बरो ना खंय तुमकां हांवें म्हणलें देव प्रसन्न हांवें म्हणलें व्हर हे दोंगरावयलो देव आमच्या वांगडा आसा सदांच हे आमकां म्हणजे जानेवारीच्यान प्रॉब्लेम येयला तुमकां म्हणजे शिरोडेच्या दोंगरावयलो देव लागता म्हणलें मिनिस्टर आसतो तो म्हणलें प्रसन्न आसपाना म्हणलें तुमकां म्हणून तुमी आमकां नाटकां करता म्हणलें डायरेक्ट सांगलें स्ट्रेट अवे Krishna Naik, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.